लोलये, सांगे, वाळपय, भुतखाम, केरी, कोडार करत शेवटाक IIT प्रकल्प फोंड्या बांदोड्या विसव घेवपाक पळयता. 4.5 लाख स्क्वेअर मिटराच्या जाग्यार IIT घालपाक केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान मंजुरी दिल्या. बांदोड्या IIT जाली जाल्यार आमचें नांव जगार झळकतलें. भुरगीं शिकतलीं, सुदीन ढवळीकरान खोशी उक्तायल्या. गोंयांत तशी 2016 सावन फार्मागुडये IIT चालू आसा. कायमस्वरुपी केंद्र म्हण उपरांत जंय जंय जागे सोदले थंय थंय विरोध जालो. लोलये, रिवोणा, सांगे, सत्तरी, कोडार अशें करत शेवटाक बांदोड्या जागो सोदला. कोणाची आनी खंयची भुरगीं शिकूं पूण कायमस्वरुपी IIT जावं, सुदीन ढवळीकरान सांगलें. IIT आनी NIT दोनूय कॉलेजी हाचे पयलीं गेली 15 वर्सां गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीच्या कॅम्पसांत चालू आशिल्ली. पयलीं आयली NIT आनी त्या नंतर आयली IIT. सगळे चीफ मिनिस्टरांचें स्वप्न आशिल्लें ही दोनूय कॉलेजां युनिवर्सिटी ज्यो आसा तांची कॉलेजां गोंयांत येवच्यो. आनी त्या प्रमाणे NIT आयली तें बरे तरेन जालें. आमचे घरचे एक भुरगें जें आज पायलट जावन हांगा आसा तें सुद्दां ह्या कॉलेजींत शिकून पयले 10th पास जालां बाय गोवरी NIT. आनी त्या नंतर आतां NIT आमची कळे येवपाक लागली. आनी प्रश्न आशिल्लो IITचो. IIT येदी व्हडली जमीन आमचे कडेन एवेलेबल नाशिल्ली आनी त्या खातीर प्रत्येक कडेन गेल्या नंतर लोक ताका ओपोज करताले कित्याक खूब मोठी जमीन तांकां जाय. पूण जेन्ना प्रोपोजल अशें आयलें की कमीत कमी जमीन जर तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांणी थंयच कित्याक करतली काय म्हणून. आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन 1963-64 ही सबंद जमीन त्या वेळार जरी एअरपोर्टा खातीर एक्वायर केल्ली. त्या नंतर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पस ह्या जमनींत जालो आनी तो 1968 तें काम चालू जावन 1971-72 ताचें इनॉग्रेशन जालें. आनी ह्या हातूंत 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन तांकां दिवंक शकता अशें टॅक्निकल एज्युकेशन बोर्ड आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन डिसायड केलें. जेन्ना ही न्यूज म्हाका कळ्ळी तेन्ना हांवें सांगलें ह्या इतल्या एरियेंत जर ते करूंक शकता आसत जाल्यार नक्कीच ही जी IIT इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसांत चलता आमचे सगळे जी कंडिशन आसा आमच्या बांदोडा पंचायतीची आसा, आमचे थंय कटमगाळ आसा, त्या नंतर आमचे थंय धनगर समाज आसा, त्या नंतर आमचे कटमगाळीची लोकां आसा, धाजण समाज आसा. हांकां सगळ्या सांबाळून जर त्यो गोश्टी जर जाता आसत जाल्यार ताका सुदीन ढवळीकराचो पाठिंबा आसा. आनी त्या प्रमाणे आज हे सगळे 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीत हे IIT मुखार जावपाक जाय अशें दिसता म्हाका. ती जातली की ना हें हांव सांगूंक शकना, कारण प्रत्येकाच्या मनांत वेगवेगळे विचार आसता. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जो आसा तांणी आज लेटर दिलां की आमकां मान्य आसा म्हणून. पूण मान्य जरी असलें फुडले सोपस्कार पूर्ण करता आसतना तांणी योग्य रितीन गांवचे सगळे गांवपड लक्षांत घेवन सगळे मुखार वचचे आनी ताका आमी आमचे सगळे कॅबिनेटाचो परमिशन आसतलें, मुख्यमंत्र्याचें परमिशन आसतलें, त्या खातीरूच हें सगळें जाल्लें आसा. आनी बरे तरेन सगळ्यांनी ह्यो गोश्टी जर केल्यो आमच्या गांवाक एक वेगळेपण आनी मोठें नांव आमच्या व्हडल्या नकाशार वतलें. जशें आतां IIT बॉम्बे, IIT दिल्ली, IIT मद्रास अशें म्हणटात तशें IIT गोवा बांदोडा म्हणून येतलें. आनी आमचें तें वर्ल्ड नकाशाचेर डेफिनेटली एज्युकेशन हब आसात तो आनी एक पुरो पडटलो आनी आसाय बी. IIT अजून आसाय बी जवळ जवळ 8 बिल्डिंगो IITच्यो आसा, त्या शिवाय हॉस्टेलां आसात. पूण आनी मुखार जवळ जवळ 15-16 बिल्डिंगो येतल्यो आनी ताचें श्रेय हें गांवकाऱ्यांक आसतलें अशें म्हाका दिसता. गांवच्या लोकांक आसतलें, इम्पॉर्टंट हें गांवच्या लोकांक आसतलें आनी तें खरें श्रेय आसा अशें म्हाका दिसता. खंयची भुरगीं येवं, गोंयची भुरगीं शिकूं, आमची भुरगीं शिकूं, पूण ही जें खरें मोठेपण ह्या हातूंत आमकां मेळटलें.